किर्तन 61, निर्वासितांचें मागणें. देवा मुजो उलो आयक, मुजे विनवणेक कान दी. पृथ्वेचे शिमेतावन हांव तुका उलो मारतां, मुजें काळीज विरोन गेलां. मुज्यान पावोवंक जायना त्या उंच कडपाशी म्हाका व्हर. तूं मुजो आसरो, मुज्या दुस्माना विरोध मुजो घट्ट बुरूज. तुज्या तंबांत म्हाका ससनाक रावोंक दी, तुज्या पाकाट्यांचे सावळेंत म्हाका आसरो दी. कित्याक तुवें मुज्यो आंगवण्यो स्विकार केल्याय आनी तुज्या नांवाक भियेतल्यांचें दायज म्हाका दिलाय. रायाचे आवक वाडय संतती थावन संतती पर्यंत, ताची वर्सां थगू. तो देवा मुखार ससनाक शिवासनार बसूं, तुजो मोग आनी तुजें विश्वासीपण ताका सांबाळूं. तेन्ना हांव तुज्या नांवाची स्तुती गायतलो आनी दिसान दीस मुज्यो आंगवण्यो पाळतलो. आमेन.